Hello everyone, you are watching RDX Goa's news bulletin with me Kanisha Rodriguez. To begin with, let's take a look at the headlines. Supreme Court lifted the 18-month-old mining ban and allowed an annual limit of 20 million tons of iron ore to be extracted. Goa, Karnataka and Maharashtra people are facing problems due to Khalsa project work. Guilty in mining scams will be punished, MLA Subhash Paldesai. Women's organization condemned the decision of the government to increase the bar timings till 4 am. And new well-equipped district hospital at Margao will be completed within the next 17 to 18 months. Lakshmikant Parsekar. And now the news in detail. Supreme Court on Monday lifted the 18-month-old mining ban in the state and allowed an annual limit of 20 million tons of iron ore to be extracted in Goa. However, the annual limit will be subjected to a final report from a 6-member expert panel appointed by the Supreme Court. Supreme Court also said that there will be no grants of lease for mining around 1 kilometer of national parks and wildlife sanctuaries. Highlights of Supreme Court's judgment are as follows. Annual cap will be subject to final report from 6-member expert panel. Apex Court proposes Goan Iron Ore Permanent Fund. State asked to initiate action against those mining leases who violated Rules 37 and 38 of the MC Rules. Payment to be made on 50% of claim towards storage charges of MPT. Supreme Court asked state to pay 50% of wages DNS allowance to workers in muster rolls of mining leases who have not been paid wages during ban period. There cannot be a deemed renewal of lease after 2007 of existing lease deeds emanating from 1962 onwards. State asked to formulate scheme within 6 months for utilizing funds generated by e-auction. Within 6 months, expert panel will recommend how extracted dumps are to be utilized. Supreme Court says it cannot go into policy matter and will only address regulatory aspect. Goa asked to strictly enforce Goa Prevention of Illegal Mining, Storage and Transportation of Minerals Rules 2013. चालू गोंया ते आता सुप्रीम कोर्टान डिसिजन दिला ते व्हेरी गुड डिसिजन पण तिथं त्यांना तो कॅप घातला 20 मिलियन टनाचो तो कॅप कित्याचेर घातला तो कळना तो एक्सकॅव्हेशनाचेर घातला और तो टोटल आउटपुटाचेर घातला कित्याक एक्सकॅव्हेशन जर घातलेलो आसा ते 20 मिलियन टन ते आमचे गोंयचे जे ट्रक जे बार्जी आसा ते कमी पडटले आसा ते ऑर्डरीचे क्लियर कट दिला की हो ऑक्शन जो ई ऑक्शन आता ओवर जातलो तो ई ऑक्शनाचे ते इनकम येतले ते लोकां खातीर जे स्किमी कोणाक जर सॅलरी दिवून आसली कोणाक कंपनीन भायर काडलेली तांकां 50% सॅलरी दिवपाची ते हे वाठाराचे कितें प्रॉब्लम आसा ती सॉल्व करपाची हे सगळे लोकांचे खातीर केल्ले आसा तेन्ना 20 मिलियन टन जर लोकां खातीर केल्ले जाल्यार ताका फुडें लोकांक त्रास जावचे न्ही म्हाज्या अंदाजान बट यू हॅव नॉट आय थिंक लुक्ड एट इट 20 million metric tons is the cap, but at the same time from 2007 to 2012 whatever decisions that were given under deemed provision have been totally cancelled. If you know the decision, means they have said it was totally illegal, and they have said this thing cannot be considered, which means there are no leases to mine. Everybody is in problem. People have to pay for the crimes they have committed on Goa. It is nothing but a crime where the state loses huge revenue. Basically, we welcome the decision of Supreme Court. At least they have given directions to the trade as to where we stand. At least we know where we stand. आणि ह्याच्या पुढे कितें steps घेवपाक आसा government, state government कितें steps घेवपाक जाय, and all the controls what the controls have to be put in place. All those things they have put in the Supreme Court order. So
So we were expecting this order of 20 million tons. One thing, some things are not yet clear whether the dumps will be a part of this 20 million tons or not. That is not yet made clear to us. आता पयलीं सद्याक आतां गव्हर्मेंटान 1 वर्स 8 म्हयने आमकां केलें मायन बंद आसल्या प्रमाणे आमचें बरें टेंशन येयलें. Goa, Karnataka and Maharashtra people are facing problem due to Khalsa project work as the temple of Kankumbi is on verge of collapsing. This temple have developed cracks on the walls, hence people have shown anger on this project. RDX Goa Bureau Report. खालच्या पुढच्या पण मंदिर काय होऊ शकना परंतु हे त्यांच्या कॉन्ट्रॅक्ट त्यांना मिळालेला होता पण गव्हर्नमेंटाकडल्यान 1,50,00,000चा या कॉन्ट्रॅक्टराक तेव्हा ते आपण करून देतो म्हणजे त्यांनी हमी दिलेली आहे ना. पण समोरचे कोसवळे आणि मंडप फुडलो कोसवळो म्हणटा म्हणजे मंडप ते नवीन बांधून दिले पण त्याच्या फुड्यान संरक्षक दिन बांधले पुढे अशी ना म्हणजे भरतले पण आता भरूचो प्लॅन चाललाय. आता ते कॅनल बांधता न्हू ते फुडले कोसळटा ताका लागून ते पणसाचें झाड कोसळलें मागीर त्याच्या फुडल्यांची माती कोसळ्ळी की देवळाचो फुडलो मंडप कोसळटलो बांधल्या उपरांत फुडें मागीर त्याच्या फुडें संरक्षक भिंत बांधतले काय म्हणटा ते बांधलेले ना ते दुरून घातल्यात आतमध्ये बघून मी घातलाय तो ना घातले तुका घातलेलो आता पण एका सायडीन घातल्यान तो झिरो देतो संरक्षक भिंत गेली एका सायडीची गेली एका सायडीची पुरी आता ताका लागून मंडप तुटला आता ताका लागून तुटला बांधून कोणी दिता म्हटलं तुमकां त्यांनी कॉन्ट्रॅक्टर अनिल म्हणून असं त्यांचं नाव कितें अनिल काय अनिल म्हणून नाव आहे त्यांचे काहीतरी बांधून दिता म्हणून सांगला बांधून लिखीत दिला की त्यांनी लेखी दिला. After 22 months break, mining will resume in the state as Supreme Court have put cap of removing only 20 million tons iron ore. Hence, there is a need of building mining corridor and separate bypass for benefit of the local people. Guilty mining scams will be punished, said MLA Subhash Valdesai. Mining will start soon after raining season ends. Hence, all the facilities should be provided so that mining can be done within 6 months, he added. Gautam Shirodkar reports from Panaji. कालचो एक ऐतिहासीक निर्णय जावन आसा. गेले ते 18 महिने जरी आमी म्हणलें पूण ताचे पयलीं 4 महिने म्हणजे साधारण ते 22 महिने प्रॅक्टिकली मायनींग बंद आशिल्लें आनी 22 महिन्या नंतर आयज मायनींग सुरू जाता म्हणजे एक आनंदाची गोष्ट आसा. हातूंत भितर आमचेर जरी निर्बंध घाल्ले आसात 20 मॅट्रिक टन आमची अपेक्षा आशिल्ली ती कितें 40 तरी जावची अशें म्हणून पण तरी आसतना हे 20 घाले आसतना सुप्रीम कोर्टान परत एक फावटी 6 म्हयन्याचो अवधी दिल्लो आसा गोंयच्या सरकाराक. जे गोष्टी आमी परत एक फावटी वचून नमूद करपाक जाय आनी तातूंतल्यान जर रिलॅक्सेशन्स आनी परत घेवपाक जाय किंवा हें कॅपिंग वाडोवन घेवपाक जाय किंवा गोंयच्या ट्रकाक मशिनरी ओनराक बार्ज ओनराक आनी डिपेंडंट्सांक फावो त्या प्रमाणान बिझनस दिवपा खातीर ज्यो आवश्यक गोष्टी आसात ते करपाची आमकां मुभा आसा. हें जरी उत्पादन जालें गोंयचें 20 मॅट्रिक टन तरी आसतना ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर जेन्ना गाडयो रस्त्यार देंवतात तेन्ना चड मोठ्या प्रमाणान पोल्युशन आनी लोकांक त्रास जातात. हाचे खातीर एक सविस्तर बायपास जावपाक जाय, मायनींग कॉरिडोर जावपाक जाय, ट्रकाचेर म्हणजे मॉनिटरींग जावपाक जाय आनी ट्रॅफिक रेगुलेट जावपाक जाय, कंजेशन्स काडपाक जाय, जेटीचेर सगळ्यो सुविधा उपलब्ध आसपाक जाय, बार्ज ट्रान्सपोर्ट सुरळीत जावपाक जाय. ह्यो गोष्टी सिस्टम्स आनी प्रोसिजर्स घालपा खातीर सरकारा कडेन एक थोडो टायम आसतलो कारण पावसाळ्या नंतर जेन्ना सुरू जातले तेन्ना पक्के येवजणीनुसार आनी कोणाक ताचो त्रास जावचो ना तशेंच एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जाता किंवा ते रिस्टोर करपा खातीर सरकारान तजवीज करपाक जाय. उत्तर गोंयांतूय तितक्याच मोठ्या प्रमाणात जाल्लें आसा आनी कालच्या दिसाक सुप्रीम कोर्टाचो निकाल आयलो जशें गोवोरमेंटान ऑक्शन्स केल्लें मटेरियल तेजी पयलें लोडिंग जें आसा हें काल उत्तर गोंयांत वागूस ह्या जेटी पॉयंटा वयल्यान सुरू जाल्लें आसा. काल 2 बार्जीस वागूस हांगाच्यान भरून जालें म्हणजे आमी म्हणटा की मायनींग सुप्रीम कोर्टाच्या निकाला बरोबर ऑक्शनचें मटेरियल एक्सपोर्ट जावपाक काल फर्स्ट 2 बार्जीस वागूस जेटी हांगाच्यान भरल्यो गेल्यो. VM सालगांवकारांच्या जेटीचेर ह्यो बार्जीस भरल्यो आनी ऑक्शन जो मटेरियल आशिल्लो म्हणजे उत्तर गोंयान आनी दक्षिण गोंयान मेळून जवळपास 15 लाख मटेरियल ऑक्शन ऑलरेडी जाल्लो आसा. ताजो एक्सपोर्ट जावपूय कालच्यानूच ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा. दुसरी गोष्ट आमी पळयता की सुप्रीम कोर्टाच्या निकालाचें आमी स्वागत केलेंच बट त्याच बरोबर येता त्या नव्या गव्हर्मेंटा कडेन बी आमी आशेन पळयतात आनी आमकां अपेक्षा आसा की येता ते सेंट्रलाचें नवें गव्हर्मेंट ज्यो आमकां EC ज्यो सस्पेंड केल्ल्यो आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान त्यो EC जाता तितक्यो बेगीन क्लियर करून घेवपाक. Let's take a short commercial break.
Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. Hello viewers, here is RDX Goa quiz for you. RTC, reference to context. Who said to whom? I once again pledge my soul and my life to this beautiful city. Who said this to whom? Send in your answers to featuresrdxgoa@gmail.com or SMS to 955 22 88 581 and win attractive prizes. Hurry! When I'm called to face the flames, oh my Lord, give me strength when times go bad, to help and save, oh my Lord, give me strength. I'll put myself on the line to save lives. शाळा आमकां शिकयता जिणेंतल्या आव्हानांक तोंड दिवपाक. अचकीत लागिल्लो उजो योग्य सूचना, योग्य निर्देश आणि योग्य उपाय आपणावन पालो येता. उजो लागल्याची सूचना मेळटाच भीन आसतना ठरयल्ल्या सुरक्षीत थळार पावपाक जाय. शिरकोन उरल्यात तांचे मेरेन मजत पावोवपाक जाय. वैजकीय मजत करपाक जाय. सगळ्यांची हाजेरी तपासपाक जाय आणि येरादारीची वेवस्था करपाक जाय. Goa Fire and Emergency Services. We serve to save. Call 101. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतियाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. Women's organization and concerned individuals condemn the decision of the government to increase the bar timings till 4 am as per the notification. This increased bar timing in the wee hours will affect local population and crimes will increase in society and families, said Sabina Martins. She was speaking at the Rollback Bar Timings campaign held at Panjim. आयज ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी जी आपयल्या ते लोकांक कळीत करपाक की बायलांच्या संघटनांनी एक कॅम्पेन स्टार्ट केला. ताका आमी म्हणटात रोल बॅक बार टायमींग. बार टायमींग फाटी घ्या. तुमकां खबर आसतलें की सरकारान एक नोटिफिकेशन काडल्या जातून ताणें परवानगी दिल्या की रातचे बार जे बंद जाताले ते सकाळ मेरेन 4 मेरेन ते उक्ती दवरपाची तांकां परवानगी दिल्या, लायसन्स दिल्या. सो आमची सगळ्यांची मागणी आसा बायलांच्या संघटनाची
की ही जी नोटिफिकेशन सरकारान काढला ते फाटी घेवचे. सो बार टायमिंग जो त्यांनी वाडयला सकाळच्या 4 ती टायमिंग त्यांनी फाटी घेवची. आता खूपशी संघटना बायलांची पहिली एकत्रित झाली. 17 तारखेर आमची पहिली मीटिंग झाली. ते मीटिंग जातकूच आम्ही एक निर्णय घेतलो की एक कॅम्पेन आम्ही स्टार्ट करतली आणि सगळ्या गांवच्या बायलांक जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा, महिला मंडळ आसा, मागीर कांय धार्मिक संस्था आसा जे ह्या सोद्याचे विरोधी काम करता, सगळ्यांक एकठांय घेवन आम्ही ही मोहीम स्टार्ट करतली. तुमकां खबर आसा की पयर रातचे संडे रातचे 5 वरांचेर एक हमलो जालो, ते बी पबाच्या भायर. सो हीच असली दुर्घटना, असले क्रायम, दुर्घटना ॲक्सिडेंट सुद्दां म्हणपाक जायना आमी, असले जे क्रीम जाता ते वाडटले आनी हे आमी सरकाराक सांगत आसा. ॲक्सिडेंट वाडटले, क्रिम्यो वाडटल्यो, घरांत जे बायलांक त्रास जावपाचे आहा ते वाडटले. कित्याक जेन्ना लोक सोरोप येता 4 सकाळी घरा येता, तांकां बायलां भुरग्यांची न्हीद पिड्यार जातली, भुरग्यांचें शिक्षण पिड्यार जाता. मागीर हे तरेन हे जे आमकां जी पॉलिसी जी आसा ती स्थानीक लोकांक ती बऱ्याक पडटा आनी जे पॉलिसी सरकाराचे आसता ते स्थानीक लोकांक बऱ्याक पडपा सारके तेणी ती पॉलिसी काडची. म्हणून आमी हो पॉलिसीक आमी New well-equipped with good facility district hospital at Margao will be completed within the next 17 to 18 months, informed Health Minister Lakshmikant Pasekar. He even said that the state government is thinking of starting paramedical course. Nursing course will be given more importance as in there is a good scope for medical tourism and government is looking in that point of view. Also, he added. Mandar Naik reports from Margao. क्लेम्ड बॉडीज खूब असल्यामुळे थोडो प्रॉब्लेम जाता. एक ती वयली नादुरुस्त आसा हो दुसरो प्रॉब्लेम. हांव इमिजिएट लक्ष घालून रेक्टिफाय करपाचो प्रयत्न करता. नवीन हॉस्पिटल जे आमचें जाता तितून ही वेवस्था मोठ्या प्रमाणात आसा. नवीन हॉस्पिटलाक आमी नेटूय लायिल्लो आसा आनी फुडल्या एक 17-18 म्हयन्यान नवीन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पूर्ण नर्सिंग इन्स्टिट्यूट आमी सुरू करता. जे प्रेझेंट नर्सिंग जे आसा गोंयांत बांबोळे ते 50 नर्सीसचे आसता. उनो आमी 50चे 100 केले हे जुना पासून करतात आनी हांगाय नर्सिंग एक सावथाक जशें 100चे नर्सिंग सुरू केलें तरी कमी आसतलें, कारण थंय 100 आनी हांगा 100 200 आसतलें. पण कारण दोतोर जर 150 जाता दर वर्सा एडमिशन आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक 89, डेंटल BDSाक 40, ताच्या पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक 10, म्हणजे 300 दोतोर जर जाता जाल्यार नर्सीसची गरज ही करीब 600 आसता किमान. म्हणजे एका दोतोराक 2 नर्सीस अश्यो धरल्या, पूण तेचेर दुर्लक्ष दिलें गेलें. बट मेडिकल सर्विसीस आमी मागत आसा. प्रायवेट हॉस्पिटलां विशेश करून दर्जो जर सुदरूंक जाय जाल्यार थंय क्वॉलिफायड नर्सीस आसूंक जाय. आमी तेंचेर बंधन घालूंक शकनात, कारण मार्केटांत क्वॉलिफायड नर्सीस नाच. खूब चलयो जेंच्या आंगात सेवाभावी वृत्ती आसता, पूण 50च जागा असल्यामुळे ॲडमिशन मेळपाक 12th सायन्सीक 70% घेवचे पडटात. खरें दोतोराक 70% घेवचे पडटात समजूं शकता. जी नर्स जातली तिका 12th सायन्सीक 70% घेवची गरज ना. ती 50% घेतली सुद्दां जर कॅन्डिडेट आसा 12th सायन्सीक आनी तिच्या आंगात सेवाभावी वृत्ती आसा जाल्यार ताका ॲडमिशन मेळूंक जाय. म्हणून आमी नर्सिंग इन्स्टिट्यूशन्स वाडयतात. आमी जर एक राज्य म्हणून नांव केलें न्ही ह्या क्षेत्रांत आनी बऱ्या प्रकारच्यो मेडिकल सर्विसीस आणि कॉम्पिटेटीव रेट्सान जर दिले जाल्यार मेडिकली आमचें नांव गोंयचें बरें वयर सरतलें आनी तेचो फायदो एकूण स्टेटीक जातलो. मेडिकल टुरिजम हो अत्यंत म्हत्वाचो विशय येणाऱ्या काळात हे सरकार फुडें व्हरतलें. कुंकळकर प्रिविलेज कार्ड, कुंकळकराच्या नांवान प्रिविलेज कार्ड जे नुसी वॉकआउट हॉस्पिटल आज लॉन्च करतात, त्या कार्यक्रमांक तुमच्या सोबत रावपाक म्हाका चड खोशी जाता. एक स्कीम दिल्या आणि आज स्कीम आमी लॉन्च केल्या. कुंकळकर प्रिविलेज स्कीम कार्ड काडला, ज्या कार्डासून ताणें हेल्थ चॅकअपाक पॅकेज जी आसता ताका 10% डिस्काउंट दिला. आयच्या काळात हेल्थ चॅकअप हो महत्वाचो आसता. म्हणजे वन्स यू क्रॉस 40 इट इज ऑलवेज एडवायजेबल की यू डू युअर हेल्थ चेकअप
एव्हरी इयर. ते एकदा जन्माक घाला ते मरा पर्यंत त्याचे चेकअप करूंक ना, हे जावंक जायना. Allegations put on me by Congress party are baseless and this stunt is done for just some fake publicity, said Dabolim MLA Movin Gudino. He once said that he has worked as a faithful activist for Congress party till date. Case of defamation will be lodged against those Congress activists who are trying to spoil my image, he added. He was speaking at the press conference held at Vasco. Kiran Borkar reports from Vasco. Parliamentary elections have just concluded on 12th. Even when elections are over also, my name is misused in various ways, only for them to gain publicity at my cost. I will not be working for the Congress parliamentary candidate. This stand I have taken right from the time I was not made the leader of the opposition. I was against certain things that the Congress was doing. I had raised issues like illegal mining. I had raised issues like drugs. I wanted them to realize their mistakes. I only wanted them to realize of those people who have emerged from the grassroots, who have sacrificed for more than 3 decades for the Congress, who have risen from the ranks and who have been sincere to the party. I have never spoken for the BJP as a party. I have spoken for one individual, that is Sri Manohar Parrikar, who also happens to be Goa's Chief Minister. And I challenge these people for making this totally baseless allegations without any foundation. In fact, my lawyers are examining of sending a legal notice to file a strong defamation case against these people. But they were also telling me defamation cases are filed against people who have actually worked against you, who have some standing in society, who have some little bit of standing politically. But you look at the people making the allegations, there are bigger guns who are using them as pawns to make these allegations against. All Goa Bus Association have welcomed the decision of Supreme Court of lifting ban on iron ore mining in Goa. All Goa Bus Association General Secretary Sudeep Tamankar. He once said that before Supreme Court's verdict, Parrikar government had brought ban on mining in the state, and now when mining is restarting, it will give relief to the people in the state. Yashwant Parab reports from Panaji. काल जी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर येयल्या मायनिंगेच्या संदर्भात, त्या ऑर्डरीन सुप्रीम कोर्टान जी मायनिंगेचेर गोवा सरकारान पयलीं बंदी घातलेली आनी मागीर क्लाउड अल्वारिसाचें पेटिशन गेल्या उपरांत खंय तरी सुप्रीम कोर्टानूय बंदी घातलेली, ती बंदीची काडपाचो निर्णय जो घेतला तेचे आमी स्वागत करता. कारण आयज गोंयच्या जनतेचेर जे मायनिंग बेल्टान मायनिंग डिपेंडंट आनी मायनिंग इफेक्टेड लोक जे आसा तेंचेर मोठ्या प्रमाणात आर्थीक संकट उबे रावल्ले आनी जे ट्रकवाले मागीर वाहतुकीच्या संदर्भान व्यवसाया कडेन जे संबंधीत लोक आसले तेंचेरूय खंय तरी उपासमारीची पाळी येयल्ली आनी कालची जी पळय ऑर्डर येयल्या ही ह्या लोकांक सगळ्या समाजातल्या घटकांक मायनिंगी कडेन संबंधीत आसलेल्या लोकांक खंय तरी एक बऱ्या पैकी दिलासो देणारी ऑर्डर आसा आनी आमी आमच्या बस मालक संघटनेतर्फे तेंचे सगळ्या त्या ऑर्डरीचे स्वागत करता. मायनिंग व्यवसायान मोठ्या प्रमाणात करप्शन जाल्लें आसा. कर्नाटकान जेन्ना मायनिंग स्कॅम जाल्ले, गोंयान जाला त्याच प्रमाणे येडियुरप्पाच्या सरकारान जेन्ना मायनिंग स्कॅम जाल्ले, खंय तरी मायनिंग घोटाळ्याक लागून जबाबदारी घेवन खंय तरी येडियुरप्पाक कर्नाटकान पद सोडचें पडलें. मागीर रेड्डी बंधू जे आसले मायनिंग व्यवसायान तांकां खंय तरी जेल जाली. आयज पासून कारवारचो आमदार जो आसा सतीश सैल हो आयज CBIच्या कोठडीन आसा. थंयसर आमी मुद्दम हांगासर हे नमूद करता. पुणून गोंयांत कोणाक आयज पर्यंत अरेस्ट केल्लो आसा खंयच्या राजकारण्यान हेचे कांय पळय नासतना फाटीं फुडें खंय तरी हो सुप्रीम कोर्टाचो अत्यंत घाई गडबडीन असो निर्णय येयल्लो आसा. Let's take a short commercial break. Stay tuned. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. Hey Suchi,
लग्ना उपरांत तुका आमच्या घरांत कितें जाय? प्रिन्स. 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 Prince Furniture is #1 furniture showroom for all your home furnishing needs. Comfortable and designer sofas with lots of varieties. Stylish divans. Spacious and best quality wardrobes. Prince Furniture for strong and latest designing dining tables, for wall mount showcases, for large variety of stylish beds. Visit our showroom at Piran Industrial Estate. आमच्या स्वप्नातले घर सजयता प्रिन्स फर्निचर. तुमचे घर कोण सजयता? Prince Furniture is the best furniture. Welcome back. Allegations made by ex-Sarpanch of Sangolda on Tourism Minister Dilip Parulekar are false, said Saligaon BJP Booth President Vasudev Kautenkar. He further said that Minister Dilip Parulekar has done many valuable works in the constituency. He even said that a new playground is being initiated which will be completed soon. Hence, putting such allegation on him will not be appropriate. Gautam Shirodkar reports from Saligaon. तुमच्या समोर आम्ही एक स्पष्टीकरण दिवपाक येयल्ले आसा, कारण जे आमच्या आमदार आहात आनी आतां जे मंत्री आसात श्री दिलीप परुळेकर यांचे जे एलिगेशन करता, जो आमचो आदले सरपंच आसा म्हापसेकर सांगोळडा पंचायतीचे, ते आतां मेंबर आसात, ते खुबशे एलिगेशन करतात तेन्ना तेजें स्पश्टीकरण दिवच्या खातीर आज तुमकां आमी केल्ले आसात. तेन्ना आमच्या आमदारान गेले ते सांगतात की ते आमदार आमचे कांयच काम करिनात, सालिगांव मतदारसंघात कांय उदरगतीची कामां जावं आनी कसली कामां कांयच जावंक ना. पूण तांकां आमी सांगूंक सोदतात, जवळ जवळ 200 कोटीची कामां सध्या चालू आसात आमच्या सालिगांव मतदारसंघात. परत तेंच्यांनी एक एलिगेशन केलां की तेंच्यांनी एक ग्रावंड करून दाखोवचो, तर तेंच्या लक्षांत हांव हाडून दिवंक सोदता. जर तांकां खबर ना जाल्यार तेंच्यांनी ह्या माध्यमांतसून आपले तकलेन घेवचे की आमच्या पिलेन विलेज पंचायत आहा पळय, थंयसर जो ग्रावंड आसा आमी केल्लो आसा, ग्रावंड कामूय चालू जाल्लें आसा, तेजेर श्री गणेश केल्लो आसा, तें काम चालू आसा. तशेंच सालिगांव आमच्या ग्रावंडाचें काम जें आसा तें ऑलरेडी प्रोसेस आसा, तें चालू जावपाचे हेजेर आसा. टेंडरींग मिटरींग वर्क आहा, गव्हर्मेंटाचे ज्यो हे आसतात फॉर्मेलिटी आहा त्यो चालू आसा, त्या खातीर ते चालू आसा, तेणी हें लक्षांत घेवचें. तशेंच म्हणजे तुमकां सांगोळडा तेंच्या पंचायतीन खुबशीं कामां चालू जाल्लीं आसात आनी ह्या फुडें जावपाची आसात, कारण कोड ऑफ कंडक्टा लागून थोडी उरलेली आसात, ती चालू जावपाची आहा. ते एलिगेशन जे करतात कांय काम करिना, हें करिना, ते जे आमचे आमदार आहात, आयज जे मंत्री आहात 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, तांकां 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन लक्ष दिवचें पडटा. परंतु आमी जे मंडळान आसात, आमचे जेडपी आसात, जे आमचे कडेन सरपंच आसात सय पंचायतीचे, ते नेटान कामां चालू करून सगळीं कामां घेवन तेंचे कडेन येतात. आयज आमचें हें ऑफिस आसा, तेंच्या घरा कडेन ऑफिस आसा, परत ते सेक्रेटेरिएटान बसतात, थंय सगळीं कामां ते लोकांक परत केन्नाच धाडिना. जवळ जवळ सकाळचे 100 लोक असतात, परत आयतार म्हणना ते सगळीं कामां ते घेवन बसलेले असतात, कोणाचीच कामां दवरिना. परत हे जे एलिगेशन करतात, हे जे मनीस आसात, तेंचो एक वेस्ट एंड क्लब आसा, त्या क्लबा बद्दल जे कितें लोकांक थंय अडचणी आसात ते आमचे पर्यंत हांगा आमच्या ऑफिसान हाडून कंप्लेन दीत आसतात, जेणे करून थंयसर लोक म्हणटात कितें ते जे तेंचे म्युजीक लायतात त्या वेस्ट एंड क्लबान, ते म्युजीक जे आहा ते लोकांक कर्कश आवाजान ते थंय लायतात. सबंद रात्रभर लोकांची झेम पिड्ड्यार करतात, भुरग्यांक अभ्यास करतले जाल्यार त्रास जातात. All Goa Third Quiz Contest 2014 was held on Tuesday at Institute Meneses Braganza Hall, Panaji, on the purview of Fire Prevention Week. The said quiz was organized by Directorate of Fire and Goa Emergency Service in collaboration with Nestle India Private Limited. 4 schools around the state participated in this quiz contest. Fire Brigade Director Ashok Mehna, Nestle India Private Limited Manager Kuldeep Chaudhary and others were present. Gautam Shirodkar reports from Panaji. We are conducting All Goa Quiz Contest, and that is in association with Nestle India. We have a record participant of 80 schools from all over the state. Around
175 participants have gathered for the quiz contest. And this quiz contest we have been conducting for the last 3 years. This is the 3rd year in succession. And we always believe that awareness, fire safety awareness through children is the best way to propagate, so that they take back and they spread in their homes to the neighbors about this concept of fire safety. Hello and my dear friends, Nestle is always on the motto of good food, good life, and that's the only reason we sponsor such kind of events, and we love to see so many children participating in this quiz program, and that's the only reason we come here, and every year we participate with Fire Service Department, and really proud to be part of this team. Thank you. Before we wind up, here is the recap of the headlines. Supreme Court lifted the 18-month-old mining ban and allowed an annual limit of 20 million tons of iron ore to be extracted. Goa, Karnataka and Maharashtra people are facing problems due to Khalsa project work. Guilty in mining scams will be punished, MLA Subhash Paldesai. Women's organization condemned the decision of the government to increase the bar timings till 4 am. And new well-equipped district hospital at Margao will be completed within the next 17 to 18 months. Lakshmikant Parsekar. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch us on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. You can also follow us on Facebook and Twitter. Goodbye.